रामनवमीच्या उत्सवाची शुभेच्छा दिता सगळ्यांक. मिराबाग गांवचो डिमांड आसा जो बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट आसा हो बेगींतल्या बेगीन स्क्रॅप करचो. फाटलीं 2 वर्सां जालीं मिराबाग गांवची जनता सरकारा कडेन विशय हो माहीत आसा. गांवांक आमदार आयलो, पब्लीक मिटींग घेतली, आमदारान सांगलें तुमकां नाका हो जावचो ना प्रोजेक्ट. मंत्री WRD मिनिस्टर त्यांनी आश्वासन दिलें, तोय देवा मानता आनी देवाच्या विश्वासाचेर त्यांनी सांगलें आपूण हो प्रोजेक्ट तुमकां नाका, तुमचो गांव बुडटलो पावसाक जावं तुमकां फुडें त्रास जातले आपूण करचो ना. आनी काल आयज आंदोलनाक 45 दीस जाता आनी काल गूड न्यूज दिलो म्हाका उपेंद्रान की आमकां मुख्यमंत्र्यान आपयलें. हांव म्हटलें हॅप्पी जालो, मुख्यमंत्र्यान आपयलें जाल्यार हो विशय सुट्टलो. जो डिमांड आसा हो बंधारो जुवारी रिवराचेर जावचो ना तें घडटलें. पयलीं जाल्यार उलटें जालें. आतां संकेतान म्हटलें तशें जे कितें टॅक्निकल विशय सांगला, जे जॅक वेल, जे पंपींग, हो विशय सायडी दवरून सरकारान काल निर्णय घेवपाक जाय आसलो मुख्यमंत्र्यान की हो जो मिराबागचो डिमांड जो आसा जुनियर आसा. सुब्रायान सांगलें तशें आतां म्हणजे ह्या वाठारांत प्रदीप बाब आमचे चार्टर्ड अकावंटंट आपले विचार मांडीत आसा. बरे बरे विचार त्यांनी दिल्ले आहा. प्रेझेंटेशन जालें. खुबशे टॅक्निकल विशय WRD डिपार्टमेंटाच्या सुप्रिटेंडंट इंजिनियरान सगळे सांगले. म्हणजे घागर पलटी दवरता आनी वयल्यान उदक घालता तसली गजाल त्यो प्रेझेंटेशन. आनी तेजी उत्तरी मिराबागकरांनी ह्या 3 तालुक्याच्या लोकांनी तेन्ना वेवस्थीत तेंचे कडेन मांडले. तरी सुद्दां सरकाराक जाग येना. 45 दीस जाता. दिसतालें कितें आयज रामनवमी, आयज हो उत्सव मिराबागकार घरा कडेन मनयतले हें दिसतालें पिक्चर. पूण आयज जे जशें आमी सरकाराक पळयता सरकार ना, सरकार सदांच म्हणटा आपूण शेवटच्या मनशा कडेन पावतलो अंत्योदय तत्वाचेर सरकार. आनी आयज खरीच आयज अशी मारामारी आसा. डिझल, पेट्रोल, आयज गॅस सिलिंडर, म्हणजे हे सगळे विचार करपाक जाय सरकारान. आमी खंयच्या परिस्थिती आयज वेता, पूण आयज हे सगळे विचार करून सरकारान एक्चुली निर्णय घेवपाक जाय आसलो. हे जो डिमांड आसा हो तेंचो डिमांड पास करपाक जाय आसलो. आनी फुडें जे जॅकवेल, पंपींग, जे 10 mld, 50 mld, 60 mld जे कितें उदक म्हैसाळ डेमा व्हरपाचें तें मागीर फुडें म्हाका विस्वासा घेवन जुवारी न्हंयच्या दोनी कांठाराक लोक रावतात तेणी विस्वासा घेवन करपाक जाय. प्रदीपान सांगलां आनी सगळ्यांक सांगलां तशें म्हैसाळ डेमाचें डिसिल्टींग थंय कितलें जेन्ना म्हैसाळ डॅम बांदलेलो जावं आमचो साळावले डॅम बांदिल्लो कन्स्ट्रक्ट केल्लो तेन्ना तेजी कॅपेसिटी स्टोरेज उदकाची स्टोरेज कॅपेसिटी कितली आसली. आयज तेजी कॅपेसिटी कितें आसा. आयज डिसिल्टींग करपाची गरज आसा काय ना हेजेर पयलीं विशयाचेर त्यांनी चर्चा करून हो विषय चालीक लागपाक जाय. आज म्हणटा PWD मंत्री पर डे 65 mld शॉर्टेज पडटा गोंयाक. कोणा बेश्टाय तो हे सगळे आमचे मिराबागकारांचेर थापता. तुमी करा मरे. गोंयाक जायतो सोर्स आसा उदकाचो. तुमी तेतूर तुमचे टॅक्निकल इंजिनियर धाडा. तुमी कशें 65 mld शॉर्टेज पडटा तेजेर विचार करा. हे तुमकां खबर आसा हे लोकांक म्हारग आसा तरी सुद्दां तुमी हो बंधारो जायच म्हणून बसता. सरकाराची चुकीचें आसा. आनी जे मिराबागकारांनी जो निर्णय घेतला सोमाराक सरकाराच्या दारी वचपाचो, पणजे वचपाचो, आझाद मैदानाचेर वचपाचो, आझाद मैदानाचेर वचून फुडली रूपरेषा सगळे गोंयकारा कडेन मागता आनी 3 तालुक्याच्या जनते कडेन मागता. मोठ्या संख्येन पणजे उपस्थित जावन गोंयकारांनी मिराबागकारांक न्याय दिवचो.